प्रमोद सावंतान जेन्ना ह्या वर्साचे 25-26 बजेट असेंब्ली प्रेजेंट केलें तेन्ना एक अत्यंत म्हत्वाचो निर्णय ताणें घोशीत केलो जो आमी 2-3 वर्सां जालीं आमी कंटिन्युअसली डिमांड करताले। हांवूय पर्सनली फॉलोअप करतालो की म्युनिसिपालिटीचे जे कर्मचारी आसात जे 10 वर्सां 15 वर्सां 18 वर्सां डेली वेजीसाचेर काम करतात तांकां 700 रुपया पगार आसता। तांकां किमान टेम्पररी दर्जो सरकारान दिवचो ताका लागून तांकां एक फिक्स्ड स्केल मेळटली तांकां लीव मेळटली तांकां बाकीचे EPF मेळटले बाकीचे कितें फेसिलिटीज आसा त्यो मेळटल्यो। हे बजेटांत ताणें डिक्लेअर केलें आनी आमचो डिमांड ताणें एग्री केलो। आज सकाळी तांणी स्कीम तयार केली दीस जाल्यार स्कीम चलताली। आज स्कीम तयार करून आज तांणी कॅबिनेटीन ताका अप्रुवल दिली आनी बहुधा हाजो बेनिफीट म्हणजे ताणें दिता आसतना फक्त म्युनिसिपालिटीचे जवळ जवळ 1200 फॅमिली मडगांवां 180 काय 183 वर्कर्स आसात। सगळ्या नगरपालिको मेळून गोंयांत जवळ जवळ म्हाका दिसता 1200 कितले वर्कर्स आसात तांकां बेनिफीट जाता आनी बाकीचे सगळे कोण फॉरेस्टाक आसा आनी कोण आसा अशें धरले जाल्यार 3000 लोकांक आनी तांच्या फॅमिलीक हाजो फायदो जालो। हे एक हिस्टॉरीक डिसिजन अशें हांव मानता की समाजांतलो दुर्बल घटक कमकुवत घटक अशें म्हणटा। आतां हांव सदांच म्हणटा की म्युनिसिपालिटीच्या वर्कर्सांक लागून मडगांवकार आसा तशें उरले। मडगांव सिटी जर सांबाळपाचें काम लीप दवरपाचें काम जर कोणें केल्लें आसत त्या काळांत सुद्दां जाल्यार ते ह्या म्युनिसिपालिटीचे वर्कर्स। आमचे भुरगे कोण त्या घाणींत वचपाक जायना। हांव तांचे खुबशे सुपरवायझर बाळाप्पा बसप्पा म्हणजे हांव जेन्ना कावन्सिलर आशिल्लो तेन्ना हांवें तांकां पळयलें इतले खूब जाण वेगळी वेगळी दुयेंसां जावन सुद्दां बेटर जाले हांवें पळयलें। तांचे फॅमिलीनी जे त्रास काडल्या ते डिजर्व आनी तातूंत भितर आनी एक मुख्यमंत्र्यान बरें केलां की जे आमी ताजे कडेन मागिल्लें की 7 वर्सां पळय जी कंप्लीट जाता तो ह्या कॅटेगरींत आयलो म्हणजे 7 वर्सां मिनिमम 7 वर्सां जाल्लीं आसपाक जाय। पयलीं ते 10 वर्सां आशिल्ले पूण ताणें मागीर आमचो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर विश्वजीत राणे ताणें एसेंब्लीक ताणें एक्सेप्ट केलें की 7 वर्सां घालया आनी मुख्यमंत्र्यांनी मान्य केलें आनी ते 7 वर्सां जो कंप्लीट जाता तो ह्या कॅटेगरीक आयलो। पूण त्याच बरोबर आनी एक ताणें बेनिफीट दिवपा खातीर कितें केलें 7 वर्सां कंप्लीट जालें ताका समज 25 मेळटले जाल्यार 15 वर्सां कंप्लीट जालें ताका मायज मेळटलें म्हणजे प्रत्येक वर्साक ताका 1 वर्स कंप्लीट केलें ताका अमके पयशे इन्क्रिमेंट मेळटलो आनी तातूंतल्यान 18 वर्सां कंप्लीट जालें ताका चड मेळटलें। म्हणजे अशे पद्दतीचें तें आज ताणें डिसिजन घेतला ताचो फायदो म्हणजे मडगांवच्या म्युनिसिपल कर्मचाऱ्यांक चडशे ते तुमी जाणा चडशे सगळे सिंगलता कडेन रावपी खारेबंदार रावपी पेडां रावपी आमी तांकां जामुन्नी म्हणटात जामुन्नीच्या नांवान चडशे वळखता तांकां। हे सगळ्यांक ह्या गव्हर्मेंटाच्या डिसिजनाचो इतले वर्सां नंतर जायना पूण एक फायदो जातलो आनी तांकां काही प्रमाणांत एक फायनान्शियल फॅमिलीक आदार मेळटलो। हांव आज हांव फाल्यां उलोवपाचो हांव बजेटाचेर पूण हे एक म्हाका दिसता अत्यंत म्हत्वाचें डिसिजन सरकारान घेतलां फॉर द बेनिफीट ऑफ कॉमन मॅन सामकें बारीक विचार। आज सकाळीं हांव त्या वर्कर्सां कडेन इंटरेक्शन करतालो ताका हांवें सांगिल्लें म्हजे म्हटलें अपेक्षा कांयच ना तुमी मातशें काम सारकें करचें। म्युनिसिपालिटीच्या वर्करान किमान 8 वरां काम करचें अशी अपेक्षा आसा लोकांची। आनी लोक म्हणटले आतां तुमकां आतां इतले बेनिफीट दिले सगळें जालें तुमी मातशें काम सारकें करा। हांवें एकूच विनंती केल्या की 8 वरां काम करा सकाळचे 4 वरां सांजचे 4 वरां इतलें सुद्दां जर तांकां काम केलें जाल्यार सुद्दां पुरो लोकांक दिसता बाबा म्युनिसिपालिटी जावं कितें दिलें तांकां आनी तें काम तरी सारकें करता इतलीच आमची अपेक्षा आसा। केन्नाच्यान बेनिफीट मेळटले तांकां? बेनिफीट आतां इमिजिएटली नोटिफिकेशन काडलें की बेनिफीट। तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर।